केरकर हांव एक सोशोलॉजर आनी हांव ह्या मिडियाचेर थ्रू हांव एक आमच्या गोंयकारांक एक सांगूंक सोदता आनी खास करून आमचे जे गोंयचे मुख्यमंत्री मिनिस्टर आहात तांकां सांगूंक सोदता. पळयात आयज आमची मादोळी ही कितली फेमस आसली आज हेंच्यांनी कितें केलें BJPन हेका देखून तेका लायसनां दिवन सगळे दोंगर आमचे काबार केले. आयज तो बोरये ज्या जाग्याचेर बिबटो वाघ येयलो हेचें कारस्थान कोण तर हे BJPचे सरकारचे मिनिस्टर त्यांच्यामुळे. कित्याक आयज जे मादोळीचे जर उदीक व्यवस्थित येता आदी वर्सांनी येताले तशें जर येयल्ले आनी तांकां जेवंक खावंक गावले ते गांवांनी येवचे नासले. हे फक्त केला हे कोणी तर आमच्या गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, सुभाष शिरोडकर, रवी नायक, दुसरो आमचो गोविंद गावडे आनी मडकयकर आनी सॉरी आमचो हो ढवळीकर यांच्यानी मेळून हे सगळे रानां काबार केल्यान म्हणून बोरी पावलो. पूण कित्या खातीर पावलो लक्षांत दवरात. कित्याक हेंची पापां भरपकांनी तो तांकां खावपाक गेल्लो पूण देवाच्या दृश्टीन ते देव जागृत आसलो कारणान ताका धरूंक गावलो. पूण हांव म्हणटा तुमी अशे दोंगरा जर काबार केल्यात आयज बिबटो वाघ येयलो फाल्यां दुसरे वाघ येतले, हत्ती येतले सगळे. जेन्ना तुमी ही दोंगर कातरपाचें जर स्टॉप करशात जाल्यार ती जंगलांतली जनावरां जंगलांत रावतली आनी गांवांतली जनावरां गांवांत रावतली. तुमी जर अशें जर करशात जाल्यार एकूच उडास दवरात. हांव सांगता खास करून BJP सरकाराक तुम्ही जे हे ते करून आयज तुमी हे मोठे इश्यू केल्यात. आयज आमचो मोदी अमेरिकेन हाडटा वाघ आनी इंडियेक सोडटा आनी आमचे गोंयचो सरकार दोंगर कापून तांकां दोंगरांतल्या वाघांक गांवांत हाडटा आनी गांवच्या लोकांचो भया भीत करून सत्यानाश करून वता. हे करूं नाकात. हे करशात तुमकां कुत्र्याचो मार पडटलो, असो मार पडटलो तुमी कळचें ना की हेच्या आदी तुमी जाणात आमच्या गोंयचो एक मुख्यमंत्र्याची कशी हालत जाली ती त्याची तर तशी तुमची जातली. तेन्ना तुम्ही हे जे की कर्म करतात ते जाता ते बेगच्या बेग स्टॉप करात आनी आमचे गोंयचे दोंगर झाडां बिडां कापपाचे बंद करात. कित्याक आयज जनावरांक रानटी जनावरांक खावपाक मेळना ते उपाशी मरता म्हणून ते गोंयांत येयले गांवांनी येयले. हेचें कारण कोण तर आयज आमचो गोंयचो सरकार म्हणजे BJP सरकार त्याची एकूच सांगता हे जे तुम्ही काम चलयलात ते स्टॉप कर जाता येतलो आनी गोंयचो सुरक्षीत दवरान गोंयचो रक्षक म्हणून तुम्ही काम करात. नाजाल्यार तुमी तेंच आनी घरा बसात दुसऱ्यांक कोणा वांगडा येवन ते तरी बरें जायतले. इतलें म्हणटा मिडियाचे देव बरें करूं म्हणटा पब्लीक एक थँक्यू म्हणटा.